देव दिता देवचार नाट्टा अशी जाणट्यांची एक म्हण आसा। सैमान गांवांक सोबीतकाय दिल्या म्हणूनच तर तेका गांव म्हणटा। पूण हे गांव आता गांव उरले नात। सैम सोबीतकायेची नदर नाशिल्ल्या लोकांनी गांवांतल्या सोबीत वाठाराचे गार्बेज डंप यार्ड करून उडयल्यात। शिरसय वाठारात ताका आडवाद ना। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। शिरसय कोनशेन म्हणटा तो सुंदर असो वाठार। हो वाठार नैसर्गिक आसा। खूबशे लोक हांगा चलपाक येता। तशेंच हांगा एक नैसर्गिक स्प्रिंग आसा। गरमेच्या दिसांनी लोक हांगा न्हावपाक येता। पूण आयज ह्या शिरसय रस्त्याचेर जर आमी पळयशात जाल्यार आमकां इतली गार्बेज पळोवपाक मेळटा। खंय तरी ही गार्बेज क्लीन जावपाक जाय। तशेंच ह्या वाठाराचेर आमकां डेब्रिजूय डंप केल्ल्यो पळोवपाक मेळटा। कोनशेन म्हणटा तो सुंदर असो वाठार आणि हो कचरो हांगा उडयल्ल्या कारणान हांगा जी नैसर्गिक तेजी सौंदर्यता आसा ती नश्ट जाल्लेली आसा। खंय तरी जी ऑथॉरिटीज आसा ओ शिरसय पंचायत आसा तेंच्यांनी आयज हाजेर नदर दवरपाक जाय। बिकॉज शिरसय पंचायतीन हांगा नो गार्बेज झोन असो बोर्ड मारिल्लो आसा। तरी आसतना लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज उडयता। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन ही गार्बेज हांगा नितळ जावपाक जाय आणि जे सौंदर्य आसा ह्या वाठाराचें ते बेगीनच्या बेगीन हांगा येवपाक जाय। त्या खातीर ही गार्बेज हांगा क्लीन करपाची गरज आसा। कोयर विलो प्लांट उबारात असो हायकोर्टाचो आदेश आसा। ते बाबतीत पंचायतीन नेमके कितें केला ते सरकारान विचारपाक जाय अशें हेमंत कांबळीक दिसता। कोयराच्या प्रस्नाकडेन पंचायत गंभीरसाणेन पळयना अशें ताजें मत। आयकात। हो तुमी पळयतात गार्बेजीचो एक गार्बेजीचो सडो जाल्लो आसा आनी हांगासर प्रत्येक लोक हांगासर गार्बेज हाडून उडयता। तशेंच पंचायतीनूय आमी खूब रिक्वेस्ट केल्लो की प्रत्येकाक घरा कडेन एक डस्टबीन दियात आनी तांकां जेणे करून ते गार्बेज आपल्या घरा कडेन स्टोर करून दवरतले किंवा ते मागीर व्हरतले म्हणून। पण पंचायतूय खंयच इनिशिएटीव घेयना। आयज कितले फावटी सांगले की बाबा जी पंचायतीन जर आयज हेजेर म्हणजे गार्बेजीचो डस्टबिनां दवरलेले जाल्यार अशा पद्दतीन हांगासर गार्बेज पडचो नासलो असो म्हाका तरी दिसता। आयज प्रत्येक मनशा कडसून 500 रुपया कलेक्शन करतात, गार्बेज टॅक्स म्हणून कलेक्शन करतात। आता 500 रुपया टॅक्स कलेक्शन करता जाल्यार हांकां गार्बेजाचे डस्टबीन दिवपाक काय हरकत ना। प्रत्येक पयशे जेन्ना घेतात तेन्ना तुमी कितें तरी प्रोविजनूय करपाक जाय, ना जाल्यार तुमी पयशे घेतात तरी कितें। आज जी परिस्थिती जर पयशे जाल्यार प्रत्येक जाग्याचेर गार्बेज हाडून उडयल्लो आसा आनी तेजो सोक्ष मोक्ष कांयच लायना। आता अशा वेळार आनी दुसरी गोष्ट आमकां गार्बेज प्लांट हे म्हणजे हायकोर्टान जेन्ना हे दिल्ले की इंस्ट्रक्शन दिल्ले की गार्बेज MRF शेटी जावच्यो म्हणून, आयज आमच्या पंचायतीच्या देगेक MRF शेड घालून हांगासर जाय तशें त्या गार्बेजीचे विलेवाट लागना। आनी जे हाय कमांड आसा जे ह्या गार्बेजीचे तेंच्यांनी परमिशन कशें एक्सेप्ट केला आनी ते खंयच्या पद्दतीन तांकां गार्बेजाचे प्रोविजन दिलां हें म्हाकाच कळना। तेन्ना सगळ्या हाय ऑथॉरिटीनी पळोवचें की बाबा तेंच्यांनी खरोच गार्बेज प्लांट केल्लो आसा काय ना तो, आनी तेजेर पंचायतीचेर पयली एक्शन घेवची आनी त्याच बरोबर मागीर हे जे गार्बेज उडयता त्या लोकांचेर एक्शन घेवचें। कितलेशेच दीस जाले आमी आतां हांगासर हेचेर कंप्लेनां दिली, पंचायती कंप्लेनां दिली, सगळें हें केलें म्हळ्यार कांयच गार्बेज म्हणटा क्लीन जायना। परतून परतून लोक हांगा हाडून उडयत आसता गार्बेज आनी हांगसून ते वयर मेरेन अशें पळोवंक गेल्यार आमचे एक कोणशे माथ्यार अशें कोणशे आहा हे सगळे एरियेक अशी गार्बेज उडयल्ली आहा आनी हे गार्बेजीचे खातीर लोकांक खूब त्रास जातात। आतां ह्या वटेन लोक अशे केन्ना आदी वॉकिंगाक बी वयताले, अशे सांजचे भोंवपाक बी येताले, पूण आतां ही गार्बेज उडयल्या कारणान हांगा लोक कोणूच भोंवपाक बी येनात आनी लोक सगळे हांगा येतात ते येयले जाल्यार नाकार अशें हात धरतान वयतात कित्याक हे घाणीन लोकांक सोसूंक जायना म्हणून। पंचायतीकूय आमी कितले फावट सांगले ते पंचायत एकदां आमी हांगा कॅमेरा बसयता म्हणटा हे बसता म्हणल्यार ते आजुनूय कांय जागना। तशें पंचायतीन आतां हे चडशे पंचायत म्हणटा भायले लोक हाडून उडयता, पूण भायले लोक हाडून उडयता म्हणजे एक दीस पासून ताका कोण हांगासर मेळोंक ना आमकां कोण भायले उडयता। पंचायतूय अशी हें घेना की एक स्टेप घेना की बाबा ते कोण भायले येवन उडयतात तांकां येवन पळोवचें जावं अशें कितें। आमचे पंच मेंबर हाचेर कांयच हें करनात। पूण आतां हे गार्बेजी खातीर आख्ख्या सगळ्या गांवांक हो त्रास जाता। आतां थोड्या दिसांनी पावस येवचो जातलो, पावस पडल्या उपरांत हे सगळें कितें आसा तें हांगा सगळें परतून आसा तें आमच्या व्हाळाक आनी परतून गांवांत वयतलें आनी गांवांत परतून सगळ्यांक त्रास जातलो। जाय तो टायम हांव हेटीन वॉकिंग येता वयता रावंडाक वयता तेन्ना हे लोकांनी एकदम हांगासर घाण कोयर उडयता हाडून बाटल्यो गार्बेज जावं एकदम घराचे आपणाचे मोडटा हांगासर उडयता अशें करचें न्हू हांगासर। कित्याक हे आमी डेली हांगासर फ्रेश एअर घेवपाक हेटी वॉकिंग येता ना हे वायट दिसता हे करचें न्हू। हांव सिरसय पंचायती रिक्वेस्ट करता हे मातशें जाता थंय बेगीन तुमी हे क्लीन करचें म्हणून। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी संगीता ओली।